आयडेंटिकल इश्यूज आसा म्हणून हांव उबें रावलां हाजे बद्दल उलोवपाक. कित्याक स्पीकर सर, आयडेंटिकल इश्यूज म्हणजे हे आतां 4 म्हयने जाले आमचे लोक इतले त्रासान आसा की तांकां जे लायटीचो विशय आसा आनी हे लायटीच्या विशया खातीर उदकाचो विशय जाला. सो होच ना, हांव एकूच इतलेंच सांगता की मातशें लक्ष दिवचें, आमचे माननीय मंत्र्यान लक्ष दिवचें की आमच्याय भागान आयडेंटिकल इश्यू आसा आनी जाता तितलो बेगीन तो मातसो सोडोवचो म्हणून. कित्याक जें कितें अंडरग्रावंड केबलींग खंय जावना तें मातशें बेगींतल्या बेगीन करात आनी खंय पळय कितें खंय जावना तेंच म्हणटा हांव. खंय जालां थंय हो इश्यू ना आनी खंय जावना तो इश्यू जाला. सो पूण सांगपाचें आमचें कर्तव्य की जाता तितलें बेगीन उरलां तेंय काम मातशें जावचें म्हणून. कित्याक फायनली ग्रावंड लेवलाचेर जे आमच्या लोकांक त्रास जाता ते आमी शहरान रावन कळना. कित्याक जे ग्रामीण भागान हो जो त्रास जाला आमच्या लोकांक आनी 4 म्हयने 7 दीस लायट ना स्पीकर सर. म्हणून हांव इतलेंच सांगपाक सोदतां मान्य मंत्र्यांक की मातशें तुमच्या इंजिनियरांक सांगात ग्रावंड लेवल जो स्टाफ आसा जे आय डोंट थिंक जे ज्युनियर लेवल जे इंजिनियर आसा आनी जे मेंटेनन्स करपी आसा प्री मॉन्सून मेंटेनन्स हे टायमली जायना. द इंजिनियर जे ऑफिसांनी बसता दे हॅव टू गो टू ग्रावंड लेवल अँड वर्क अँड सी वॉट इज द इश्यू. कित्याक खंय झाडां पडल्या, खंय फोलेज कितें लायन कट जाल्या ते मातशी टायमली तर तांणी तर इंटरवेन्शन केलें जाल्यार बाकीचे जे कितें इश्यू आसात तुमच्या डिमांड्सांनी हांव उलयतलें. पण हांवें इतलेंच सांगपाक सोदता की आयडेंटिकल इश्यू जो इतले दीस आमच्या लोकांक लायट ना आनी लायट ना म्हणून द वॉटर ट्रिटमेंट प्लांट्स डोंट फंक्शन आनी उदकय ना जाता आनी एक दीस थोडे वरां जाल्यार वेगळी गोश्ट पण 7 दीस अशी लायट ना उदक ना म्हणटकच हे खूबच त्रास जाल्या. लोक सगळे झगडपाक आय हॅव कंट्रोल देम नॉट टू गो अँड फायट विथ द इंजिनियर्स अँड एट द स्टेशन. थँक्यू स्पीकर सर. कंट्रोल मिनिस्टर रुद्र फडणवीस एक कॉलिंग इश्यूज आसा म्हणून हांव उबें रावलां हाजे बद्दल उलोवपाक. कित्याक स्पीकर सर, आयडेंटिकल इश्यूज म्हणजे हे आतां 4 म्हयने जाले आमचे लोक इतले त्रासान आसा की तांकां जे लायटीचो विशय आसा आनी हे लायटीच्या विशया खातीर उदकाचो विशय जाला. सो होच ना, हांव एकूच इतलेंच सांगता की मातशें लक्ष दिवचें, आमचे माननीय मंत्र्यान लक्ष दिवचें की आमच्याय भागान आयडेंटिकल इश्यू आसा आनी जाता तितलो बेगीन तो मातसो सोडोवचो म्हणून. कित्याक जें कितें अंडरग्रावंड केबलींग खंय जावना तें मातशें बेगींतल्या बेगीन करात आनी खंय पळय कितें खंय जावना तेंच म्हणटा हांव. खंय जालां थंय हो इश्यू ना आनी खंय जावना तो इश्यू जाला. सो पूण सांगपाचें आमचें कर्तव्य की जाता तितलें बेगीन उरलां तेंय काम मातशें जावचें म्हणून. कित्याक फायनली ग्रावंड लेवलाचेर जे आमच्या लोकांक त्रास जाता ते आमी शहरान रावन कळना. कित्याक जे ग्रामीण भागान हो जो त्रास जाला आमच्या लोकांक आनी 4 म्हयने 7 दीस लायट ना स्पीकर सर. म्हणून हांव इतलेंच सांगपाक सोदतां मान्य मंत्र्यांक की मातशें तुमच्या इंजिनियरांक सांगात ग्रावंड लेवल जो स्टाफ आसा जे आय डोंट थिंक जे ज्युनियर लेवल जे इंजिनियर आसा आनी जे मेंटेनन्स करपी आसा प्री मॉन्सून मेंटेनन्स हे टायमली जायना. द इंजिनियर जे ऑफिसांनी बसता दे हॅव टू गो टू ग्रावंड लेवल अँड वर्क अँड सी वॉट इज द इश्यू. कित्याक खंय झाडां पडल्या, खंय फोलेज कितें लायन कट जाल्या ते मातशी टायमली तर तांणी तर इंटरवेन्शन केलें जाल्यार बाकीचे जे कितें इश्यू आसात तुमच्या डिमांड्सांनी हांव उलयतलें. पण हांवें इतलेंच सांगपाक सोदता की आयडेंटिकल इश्यू जो इतले दीस आमच्या लोकांक लायट ना आनी लायट ना म्हणून द वॉटर ट्रिटमेंट प्लांट्स डोंट फंक्शन आनी उदकय ना जाता आनी एक दीस थोडे
वरां जाल्यार वेगळी गोश्ट, पण 7 दीस अशी लायट ना, उदक ना म्हणटकच हे खूबच त्रास जाल्या. लोक सगळे झगडपाक आय हॅव कंट्रोल देम नॉट टू गो अँड फायट विथ द इंजिनियर्स अँड एट द स्टेशन. थँक्यू स्पीकर सर. Rudra Fernandes, एक कॉलिंग